नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे खबरो. वैद्यारल्या निर्लक्षपणानंच नवविवाहितेलो प्राण गमयलो, कुटुंबालो आरोप. कारवार. आपल्या भावी जीवनाची स्वप्न रंगयतेर सप्तपदी चलन फक्त 19 दिवस जाल्ले. दैवाला मनात वेगळेच आशिल्ले. आपल्या जोडीदाराबरोबर हसत खेळत नवीन संसाराची घडी बसोवचे पयलींच नियतीन तेगेल्या आयुष्यात सुखापेक्षा दुःखाचे ताट वाढून दवरिले म्हणूक हरकत ना. कारवार किन्नर निवासी नया मांद्रेकर वय 24 हेगे लग्न कडवाड गावच्या स्वप्नील मांद्रेकर हेजे बरोबर 10 मे 2022 दिसा जाल्ले. जाल्यार गेल्ल्या 8 दिवसां पयले नयाक ताप येयल्यान स्थानिक आस्पत्रेत उपचार केल्लो. ती बरी जाली. नंतर शेनवाराक 28 तारखेक परत ताप येवन तकली दुखता म्हण कारवार काजुबा खाजगी आस्पत्रेत सनाक भर्ती केले. थंय ग्लुकोज लायतरेर प्रकृतीत सुदारणा दिसली. रात्रीन जेवणा वेळार आस्पत्रेच्या कर्मचाऱ्यान सनाक 4 इंजेक्शनां दिली अशें कळयलां. नंतर थोड्या वेळा भितर सनाक पोटात त्रास जावूं लागिल्ल्यान श्वास घेवूंक त्रास जावूं लागलो. तेन्ना थंय ICUची वेवस्था नाशिल्ली. त्या आस्पत्रेंतल्यान कारवार जिल्हा आस्पत्रेत दाखल करूंक सांगले. जिल्हा आस्पत्रेत व्हरतनाच श्वासाच्या त्रासान सनाक खूब अस्वस्थ आशिल्ले. ICUत दवरून उपचार करतना प्रकृतीन साथ दिली ना. थंय उपचार करतना सकाळपाराक 4 वाजताना सनाली प्राणज्योत पालवली अशें सनाल्या कुटुंबान सांगले. मृताल्या कुटुंबान काजुबाग आस्पत्रे कडेन जमा जावन वैद्या विरुद्ध आक्रोश व्यक्त केलो आनी कारवार शहर पोलीस ठाण्यार कुटुंबाच्या सदस्यांक जमून खाजगी आस्पत्रेच्या वैद्यालयात निर्लक्षपणानच नवविवाहित सनाक मरण येला म्हण आरोप करून तक्रार दाखल केली. सनाल्या कुटुंबाक न्याय मेळोवन दिवची मागणी केली. मृताक मरण कशें येलें हेजी सखोल चौकशी जावूं जाय. सनाल्या मरणाक कारण जाल्ल्या वैद्या विरुद्ध कठीण क्रम घेवूं जाय. जो पर्यंत मरणोत्तर परीक्षेचो निकाल येना तो पर्यंत सत्य भायर पडना अशें मृतालो संबंधीक उदास गांवकर हेमी अभिप्राय व्यक्त केलो. पोस्टमार्टम रिपोर्ट आनी पोलिसाल्या तपासाचेर आता सार्वजनिकाले लक्ष आसा. UPSC परीक्षेचो निकाल. शिरसीचो मनोज हेगडे 213 नंबर. शिरसी. UPSC परीक्षेत उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या शिरसी हांचो मनोज हार हेगडे वय 29 हेमी 213 नंबराचेर आसात. शिरसीच्या MES कॉलेजात PUC शिक्षण घेवन नंतर धारवाडात BSc एग्रीकल्चर पदवी घेतली. मनोज आर हेगडे हेमी पशुपालन खात्याचे निवृत्त अधिकारी रामनाथ हेगडे आणि प्राथमिक शाळेची शिक्षकी गीता हेगडे हेमगेलो पूत. मनोज हेगडे हेमी दिल्लीत डॉक्टर शिवकुमार आणि शिरसीत VR हेगडे SG करियर अकॅडमीत प्रशिक्षण घेयले. 3 फावटी परीक्षा पास जावन इंटरव्यूत नापास जालान बी 4थ्या प्रयत्नात UPSC पास जालो. तेमगेल्या यशान मनोज हेगडे आमकां IPS अधिकारी पद मेळची शक्यता आसा. कारवार अरबी समुद्र आणि काळी न्हंयेचं संगम स्नान निसर्ग सौंदर्यान नटिल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडोवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एप्लिकेशन नंबर 830173. एडमिशन सुरू आसा. नर्सरी, प्री KG, LKG, UKG आणि 1ली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गाक प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मेळू शकतले. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडोर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तरेच्या सुविधा आशिल्ले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. चलपी रेल्वेक तकली घाल एक मनशाली आत्महत्या. अंकोला. चलपी रेल्वेक तकली घाल एक मनशान आत्महत्या करून घेतली. ही घटना अंकोला तालुक्याच्या जामगोड रेल्वे स्टेशना लागीं सोमाराक सकाळी घडली. मेल्ली व्यक्ती बोळे वसगद्दा रावपी विठोबा पालगूण व 39 हो कुली काम करतालो. ह्या मनशान कसलो एक विषय मना लावन घेवन आत्महत्या केली असू शकता असो अदमास आसा. अंकोला पोलिसान जाग्यार वचून तपासणी करून रेल्वे पट्ट्याच्यान मेल्ली कूड काढली. अंकोला पोलीस ठाण्यात तक्रार दाखल केला. कारवारच्या चित्ताकुला ग्रामपंचायत मार्फत ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या सार्वजनिकांक कळवणी. तुमगेल्या घरात जाल्लो कचरो भायर रस्त्यार, गटारात वा खाली जाग्यार उडोवचो सोडून वोल आणि सुको कचरो वेगवेगळो संग्रह करून दवरा. ग्रामपंचायतचे वाहन हर 2 दिसांत तुमगे दारात येऊन तो कचरो व्हरची व्यवस्था करतले. या कचऱ्याचे सारेकन योग्य दरात विकून सार्वजनिकांक आणि ग्रामपंचायतीक आर्थिक सहाय्य जातले. हेजेन परिसर स्वच्छ उरतलो. सार्वजनिकांन हेजो लाभ घेवचो आणि ग्रामपंचायती सहकार्य करचे. अधिक माहितीसाठी ग्रामपंचायत कार्यालयाक संपर्क करचो अशें चित्ताकुला ग्रामपंचायती मार्फत सार्वजनिकांक कळयला.
देवस्थान कमिटी मार्फत तलावात साठयिल्ल्या मासळी मारचे वेळार सार्वजनिक आणि कमिटीत मारामारी, पोलिसालो लाठीचार्ज. सिद्धापूर तालुक्याच्या कानगोड श्री मारिकांबा देवस्थानाच्या कमिटी मार्फत तलावात साठयिल्ल्या मासळी मारचे प्रतिवर्षाप्रमाणे या वर्सा कमिटीन प्रत्येकी 600 रुपये प्रमाणे पैसे घेऊन तलावात मासळी धरूक सोडले. या तलावात मासळी धरूक सुमार 5000पेक्षा जास्त लोक कानगोड देवस्थाना तलावात उतरिले. जाल्यार खंडलो डोंगर आणि मेळ्ळो उंदीर अशी खबर जाली. त्या तलावात मासळीच ना आशिल्ली. हेजेन पैसे जमा करून तलावात उतरलेल्या लोकांलो मासळी ना जावन रागाचो पारो चढलो. सगळे जण देवस्थान कमिटीकडे वचून वाद करू लागले. वाद विवाद जावन प्रकरण हातगाईर जायले. मासळी मेळना म्हूण सगळ्यांक पैसे परत द्या म्हूण तगाद लायलो. तोपर्यंत पोलीस येवन गर्दी पांगोवसाठी लाठीचार्ज केलो. हेजेन जमीन लोक आणि जास्त कुबळ्ळे आणि पोलिसाचेर फातर उडोवंक सुरू केले. घटनास्थळार वातावरण चिघळिल्ल्यान पोलीस आणि सार्वजनिकांक बऱ्याच जाणांक जखम जाल्ली घटना घडली. ಅಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲುವಂಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ಅಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲುವಂಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ನಾವು ಜಾಗ ಯಾವ್ದಂತ ಮತ್ತೆ ಕನ್ಫರ್ಮ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕಲ್ಲ ಈಗ ನಾವು. ಇರ್ಲಿ ಬಿಡು, ಬೇಜಾರಿಲ್ಲ. ಅಲ್ಲ ಕೊಡ್ತೀರಾ? ಟಿ ಶರ್ಟ್ ಕೊಡ್ತೇವೆ. ಸಿದ್ದಾಪುರ ರೋಡಿನಿಂದ ಊರಿನಿಂದ ಚಂದ್ರಗುತ್ತಿ ಹೋಗೋ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ಕಾಮಗೋಡನ ಊರಿನಲ್ಲಿ ಕೆರೆಬೇಟೆ ಕನಿಷ್ಠ 3000 ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಇದ್ದಾರೆ. ಈಗಾಗಲೇ ಇನ್ನೂ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಸಾಧಾರಣ 1 ಗಂಟೆಗೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗ್ತದೆ. ಮೀನು ಹಿಡಿಲಿಕ್ಕೆ ಬಿಡ್ತಾರೆ. ನೋಡುವ ಆಸಕ್ತರು 2 ಗಂಟೆ ಬಂದರೂ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಸಿಗ್ತದೆ. ಭಾರಿ ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಸೇರಿದ್ದಾರೆ. ISO 9001-2015 सर्टिफाईड कंपनीचे मजबूत आणि टिकाऊ शक्तिवर्धक सोलार प्रोडक्ट्सचे अधिकृत विक्रेते ओम शक्ती इंडस्ट्रीज, काळबादेवी कॉम्प्लेक्स, राष्ट्रीय महामार्ग, देवबाग क्रॉस, सदाशिवगड, कारवार. आमच्याकडे मेळटा सोलार ऑटो रेटिंग सिस्टम ETC and FPC मॉडेल, सोलार स्ट्रीट लाईट सिस्टम, सोलार होम लाईट, रूफटॉप सोलार सिस्टम, ऑफ ग्रिड सोलार सिस्टम, हीट पंप, सोलार इन्व्हर्टर, सोलार बॅटरी, सोलार पंप, सोलार फेन्सिंग अँड ब्लिंकर. आजच भेट द्यात आणि खात्री करात. ओम शक्ती इंडस्ट्री, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 9822131491. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.